गांधी जयंती आनी आमचे लाल बहादूर शास्त्री गांधी जयंतीचे निमित्तान आयज आख्खे गोंयभर आख्खे देशान प्रोग्राम चालू आसा आनी गांधीजीचे विचार फुडें व्हरतना आमच्या भुरग्यांच्या मनान पयली गजाल आमी घालपाक जाय की स्वच्छता ही सेवा. गांधी जो तर आमी कितें दिवंक सोदता परतून तेणें आमचे खातीर फ्रिडम स्ट्रगल जो तर तो झगडलो, इंडिपेंडन्सा खातीर झगडलो, ब्रिटीश रुलाच्या अगेन्स्ट झगडलो, सॉल्ट सत्याग्रह तेणें केलें आनी इतलें म्हणलें स्वच्छता ही सेवा. तुमी तुमचें घर क्लीन करपाक जाय, तुमचो वाडो क्लीन करपाक जाय, गांव क्लीन करपाक जाय, तुमचें स्कूल क्लीन आसपाक जाय. हें जर तुमी करशात तुमचो देश वयर सरतलो. आनी आतां 70 वर्सां लागलीं हें काम चालू करपाक. आयज जर हें आमी काम फुडें व्हरना जाल्यार जनरेशन नेक्स्ट आमकां फॉरगीव करचें ना. I would request you all to do continuous drive. म्हयन्याक एकदां एक पासय जातली, स्पेशली सिनियर सिटीजन्स तुमची बरी पासय जातली. रोडार वचून मेन रोडार जर कितें वेस्ट पडला तो कलेक्ट करप, हे पोट दुसरो लोक वेस्ट उडोवचो ना. And let us make our Pilerne and our Goa clean and green and definitely God will give us the reward for whatever you do. Thank you. This is the only legacy. आमी जो तर महात्मा गांधीची लिगसी फुडें व्हरता जाल्यार we have to keep it स्वच्छ, we have to keep it very very clean. आनी हीच स्वच्छता ही सेवा आमी महात्मा गांधीक तेणें जें काम केल्लें आमच्या खातीर आख्खें लायफ भर तेजी हो ताका आमी we are giving something back to him. 19 डिसेंबराक क्लिनर्स पंचायत नॉर्थ गोंयच्यान आमकां एवॉर्ड फावो जालें. हेजें श्रेय सगळे म्हाजे ऑफिशियल म्हाजे पंचायत वांगडी तुमकां सगळ्यांक वयता. आमचे बीडीओच्यान आमचे इंजिनियर कृष्णा गडेकर, तशेंच आतांचे आमचे पार्सेकर सर डायरेक्टर जावन आसा, तशेंच block development Anil Dumaskar sir, Vaingankar sir, हे तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां मेळटा, बऱ्या पैकी मेळटा. तशेंच चडान चड उमेद सांगपाक दिसता की हे सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट आहा तेजो मंत्री आमकां आमकां लाभलेलो आसा श्री मायकल लोबो. हेज्या सगळ्यांनी चडान चड मोठ्या ताळयांनी तेच्या हाका परत एकदा स्वागत करुया आमी. हो डायनेमीक लिडर आमी आमकां लाभलेलो आहा. ह्या मंत्र्यान आमच्या अशी चॅलेंज स्विकार केली की आपल्याक हे पयलीं कॉर्पोरेशन आसलें, हे एक आमकां एक खातें ना सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट, तें आपल्याक दिवचें. आपूण हे गोंयांत तेजें चेंज करता सगळे चेंजीस. हे खरेंच हो प्लांट जो सालिगांव पठाराचेर येयला तेजें चडशें श्रेय तेजो शिल्पकार तेजो सिंहाचो वांटो कोणाक तर वयतलो मायकल बाबा वयतलो. मायकल सरान हो पयलीं बरें आमचे आमचे दिवंगत गोंयचे मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर हेंच्या फाटीक लागून तेंच्यांनी हो कालांगूट पठाराचेर आमच्या साळगांव पठाराचेर